स्वतंत्र गोंयचो पयलो झेंडो त्या फ्लॅग मास्टाचेर. हय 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 अशें म्हणून येता आमचें. आतां म्हणसर सुद्दां हालीं म्हणसर सुद्दां RSSच्या नागपूर जे हेडक्वॉर्टर्स आसा, मुख्यालय आसा, ताचेर तिरंगो झेंडो फडकयनाशिल्ले. राष्ट्र प्रथम म्हणटा एका वटेन, जाल्यार दुसऱ्या वटेन ध्वज लावपा खातीर इतली रिलक्टन्सी कित्याक? नमस्कार, येवकार तुमकां हब पॉडकास्ट कार्यावळीन. सद्या गोंय मुक्ती दिन लागीं पाविल्लो आसा आनी जेन्ना कावंटडावन सुरू जाता तेन्ना गोंय मुक्ती दिनाच्या निमतान आमी ही तुमचे मुखार पॉडकास्ट घेवन येता. फाटल्या वर्सा आमी तुमच्या मुखार एक सिरीज घेवन आयिल्ले, जातून अननोन फॅक्ट्स अबावट गोवाज लिबरेशन, म्हणजे खंय कितें जालें, केन्ना खंय जालें, हे लोकां कडेन उलोवन ते तुमच्या मुखार हाडले. आनी आतां ह्या वर्सा आमी तुमच्या मुखार अशे फ्यू मोर अननोन फॅक्ट्स मुखार हाडटा. आनी तें करता आसतना आमी त्या गजाली विशीं थोडे इन्वेस्टिगेट करपाक ट्राय करता की जेचे विशीं खूब नॅरेटिव्स बिल्डअप जाल्ले आसा. एक नॅरेटिव्ह आमी पयलीं पासून आयकला की राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो वांटो गोंय मुक्तीन नाशिल्लो आनी गोंयच्या पयलीं भारताच्या मुक्तीनूय नाशिल्लो, लिबरेशनान नाशिल्लो, इंडिपेंडन्सा वेळार नाशिल्लो अशें सांगलें जाता. सो आमी सद्या आमचे बरोबर जे गेस्ट आसा तांचें नांव आसा दत्ता नायक, जे RSSचे स्वयंसेवक आसा आनी सद्या वनवासी कल्याण आश्रम गोंयचे ते इन्चार्ज आसा. सो देव बरें करूं सर. पयलीं म्हणजे सर तुमी पणजेचे, सो जे दिसा गोंय मुक्ती जाली ते दिसा तुमी पणजेन आशिल्ले. हय. तुमी केदे आशिल्ले, तुमचें वय कितलें आशिल्लें? म्हजें तेन्ना वय बरोबर मेजून 10.5 वर्सां आशिल्लें. हांव मळ्यांतल्या मुष्टिफंड शाळेन, सरस्वती विद्यालयान 4थ्या इयत्तेन शिकतालो. आमी एक आमचे लक्षान येवपा सारकी गोश्ट म्हणजे ल्हानपणान म्हज्या लक्षान येतालें की पोर्तुगीज राजवटीन दिसाची एकटी बायल भायर सरनाशिल्ली आनी रातचो दादलो एकटो भायर सरनाशिल्लो. इतकी दहशत समाजा भितर आशिल्ली. पूण तेन्ना अशें म्हणटाले, सॉरी टू इंटरप्ट तुमकां, की पोर्तुगीजा वेळार दारां उक्तीं सांडून सुद्दां लोक वचपाक शकताले, भंय कसलोच नाशिल्लो, सामकें सगळें अशें चलतालें की मात सुद्दां कितें कायदो मोडलो जाल्यार ताका ख्यास्त व्हडली जाताली. तो एक वेगळो विशय आसा. दारां उक्तीं दवरप हें वेगळें. तेद्या वेळारचें जिवन हें ग्रामीण जिवन आशिल्लें. खंयच्याय गांवांत ह्या पयलीं ग्रामीण जिवन जेन्ना चालू आसता तेन्ना जनेलांक ग्रिल्स नाशिल्ली बी, हें सगळें जरी आसलें जायत, तें फक्त ते पोर्तुगीजांक लागून न्ही, गोंयच्या समाजाक लागून. गोंयचो मुळचो जो समाज आसा तो चोर वृत्तीचो ना, तो एकामेकाक मदत करणारो आसा. ताका लागून ही आशिल्ली गोश्ट. आनी थोडीशी पोलीस स्टेट आसल्या कारणान दहशत आशिल्ली तांची, पण ती दहशत सामान्य मनशाचीच आशिल्ली. एखाद्या मनशाक संशयाचेर भितर उडोवंक शकताले तुरुंगान, आनी कस्टोडियल डेथ जाली जाल्यार कोणी चवकशी करूं शकनाशिल्ले अशें वातावरणूय आशिल्लें. म्हणजे उदाहरणार्थ सांगतात लोक जे की हांगा रस्त्याच्या कडेक जर कोणें हें केलें, युरीन केलें जाल्यार ते पकडटाले म्हणून. पण त्याच बरोबर पब्लीक संडास बांदूंक दी आमकां सांगलें जाल्यार धांवडावन घालताले. म्हणजे त्या दोनूय गोश्टी आशिल्ल्यो. म्हणजे ताका कांय गोश्टीची शिस्त म्हणटा ती शिस्त पोलीस स्टेटची शिस्त आशिल्ली. त्या शिस्टचे फायदे आनी गैरफायदे असतात. तसे काही फायदे लोक सांगतात, पण तातूंतल्यान सिवील लिबर्टी नांवाचो प्रकार थोडो सुद्दां नाशिल्लो. तुमी सांगताले तुमचो अनुभव. जे दिसा गोंयची मुक्ती जाली तेन्ना तुमी 10.5 वर्सांचे आशिल्ले, 4थेन शिकताले आनी पणजे रावताले. खंय पणजे एक्झॅक्ट? पणजे मळ्यान रावतालो. मळ्यान रावताले. तुमी पळयला तांकां? म्हणजे हांव मळ्यान आमी रावताले. मळ्यान आमी घरांतल्या त्या एक पायणींतल्यान रस्त्यार आयले. तर रस्त्यार आयले तेद्या वेळार एक आर्मीची जीप आशिल्ली. त्या जिपीन तकली सकयल घातिल्ले पोर्तुगीज सैनीक आमी पळयले. म्हणजे काल पर्यंत जे तकली वयर काडून लोकांक नेट मारताले ते अशी तकली सकयल काडून सरेंडर करिल्ले सैनीक आमी पळयले. मागीर आमी तशेंच खरें म्हणजे हे 18 डिसेंबराकूच रातचें कळिल्लें सगळ्यांक. पणजेन सारक्या सिटीनी 18 डिसेंबराकूच रातचें कळिल्लें. पण सकाळचो हांव इन्सिडंट सांगता. म्हणजे एक वेगळें दृश्य हांवें पळयलें. तकली सकयल घालून जेंका केन्नाच पळोवना
अशा पोर्तुगीज सोल्जरांक पाखल्यांक आमी तकली सकयल घालून पळयल्यो. मागीर आमी त्या वेळार तें पयस कशें कांय दिसनाशिल्लें. पोन्ने सेक्रेटरिएट आसा थंय आमी चलत गेले. म्हणजे फॅमिलींतले 1-2 जाण, बापूय आशिल्लो म्हजो बरोबर. आमी थंय पळयलें की आतां जो फ्लॅग आसा त्या जाग्यार धवो फ्लॅग आशिल्लो. सरेंडराचो फ्लॅग आतां पर्यंत आमी पुस्तकान वाचिल्लो, धवो फ्लॅग लायतात म्हणून. पयले खेपे म्हणजे आनी तसो म्हाका तो पळोवपाक मेळ्ळो, अनुभव मेळ्ळो. धवो फ्लॅग आशिल्लो. थोड्या वेळान मागीर तो धवो फ्लॅग देंवन आर्मीचो एक उडता घोडा छाप फ्लॅग लायलो आनी थोड्या वेळान मागीर तिरंगी झेंडो लायलो. तो पर्यंत लोक खूब अस्वस्थ जाल्ले. मिलिटरी एक्शन आसल्या कारणान लोकांक इतकी पावर आयिल्ली की त्या वेळार ते पालास जाका म्हणटाले त्या सेक्रेटरिएटान लोक घुसले. सालाजाराचो पुतळो बी आशिल्लो तो मोडून उडयलो थंय. म्हणजे आतां आदिलशाह पॅलेस आमी म्हणटा थंय तातूंत सालाजाराचो खंय सकयल वयर खंय आशिल्लो वयर भितर आमी सकयल रावन पळयला तो. तांणी कोणें तरी हाडलो आनी भायर व्हरून फोडलो, तो उडयलो सकयल आनी तो फुटलो. तो आमी दोळ्यांनी पळयला. भितर खंय आशिल्लो तो तांकां ज्यांनी हाडला तांकां आमी ल्हान अशे भितर घुसपा इतके म्हजें नाशिल्लें तेन्ना. म्हणटकच तें आमी पळयलें. आनी झेंडो लावपाक उशीर जाता म्हणून शेजारचें घर जें आशिल्लें शंखवाळकराचें, तांणी तो त्रिविक्रम शंखवाळकर एक फ्रिडम फायटर आशिल्लो. ताजे कडेन राष्ट्रध्वज आशिल्लो, तिरंगी झेंडो आशिल्लो. तो हाडून लोकांनी त्या पॅलेसीच्या फ्लॅग मास्टाचेर घाईन सामको उतावीळ जावन चडयलो. ताज्या फुडें न्ही पॅलेसी मुखार आसा झेंड्याचे ते ताजेरूच चडयलो? ना बिल्डिंगेकूच एक आशिल्लो ल्हान फ्लॅग मास्ट, ताजेर चडयलो. आनी हांगा मागीर प्रोसिजर प्रमाणे हांगा कोणाक इंटरफियर करूंक मेळनाशिल्लें. तशें पळोवंक जाल्यार स्वतंत्र गोंयचो पयलो झेंडो त्या फ्लॅग मास्टाचेर. हय अशें म्हणूं येता आमच्यांनी. आनी तोय बी शंखवाळकरांच्या घरा कडल्यान आयिल्लो. आनी कायदेशीर त्या आतां ज्या जाग्यार झेंडो आसा त्या जाग्याचेर आशिल्लो, चडयलो. सो तुमी हें सगळें पळयलें? हय, आमी दोळ्यांनी पळयलां. आनी हांव म्हणजे पणजेन रावल्या कारणान म्हणजे भाग्य गांवांतल्या लोकांक हें सगळें पळोवंक मेळनासतलें अशें कांय ना, पण म्हाका स्वताक पळोवपाक हें मेळ्ळें. सो तेन्ना तुमकां सांगलें की आतां आमी पारतंत्र्यांतल्यान स्वतंत्रान आयिल्ले आसा, आतां आमी एक मुक्त राज्य म्हणून आसतलें म्हणून? हें सगळें कोण सांगपाची गरज पडूं नाशिल्ली. सगळे कडेन चर्चा ताजी चलिल्ली, लोकांच्या भितर उलयताले. आनी मागीर एक हॅलिकॉप्टरांतल्यान काही पत्रकां उडयलीं की तुमी भियो नाकात अशें बी म्हूण सांगणारी. त्या वेळार 2 महिलांचो आवाज तातूंत तांणी सांगिल्लें की तुमी भियो नाकात, आतां खंय स्वतंत्र जालें. लोक ते पत्रकां उडयल्लीं पळोवन भियेले सुद्दां सुरवातीक, कितें कोण आयले आनी कोणें बॉम्ब बी उडयलो काय कितें म्हणून. कारण आदले दिसात बॉम्बचे आवाज 18 डिसेंबराक बॉम्ब स्फोटाचे आवाज सारके सकाळ पासून रातचे पर्यंत येताले. आनी रातचे 7 उपरांत कळ्ळें, लोक रस्त्यार येवन गाडयांनी रस्त्यार येवन जय हिंद म्हणून आड्डपाक लागले. म्हणजे तेन्नाच कळ्ळें तें 18 डिसेंबराकूच कळ्ळें की आतां जालें म्हणून मेकळें. 19 डिसेंबर हो ऑफिशियली घोशीत जाल्लो दीस. ओके, आमी हांगा RSS विशीं उलयता आसतना राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जेन्ना हांगा पुर्तुगीज रूल करताले तेन्ना आशिल्लो कांयच नाशिल्लें हांगा तांचें? तशें उघडपणान कांयच नाशिल्लें. छुपेपणान अधून मधून कोणा कोणाचे प्रवास आसताले. एक पुण्यांत मागीर सेटल जाले पुणेकरूच ते वज्रम म्हणून. ते वज्रम म्हणटात आनी एकदां दिवाडी हांगा ते प्रायमरी टिचर म्हणून आशिल्ले. थंय बी शाखा लावपाचो प्रयत्न केलो आनी ताका तसो कांय कळूना. बाकीच्या लोकांक कांय कळनाशिल्लें. ऑफिशियली कितें केलें, व्यायाम करता अशें भुरगे दिसताले. पण तो एक रेकॉर्डाक आशिल्लो प्रयत्न आसा. बाकीचे कडेन जावं कांयच करूंक मेळूं ना. हाजे खातीर हाजें कारण अशें की सगळे कडेन हांगा मार्शल लॉच आशिल्लो. तरी अधून मधून गुप्त रुपान किंवा नांवां हें करून अशे कांयचे प्रवास जाताले. ताच्या भितर भारतीय मजदूर संघाचे संस्थापक दत्तोपंत ठेंगडी, मागीर संघाचे त्या वेळार प्रचारक डॉक्टर केशवराव केळकर हांचे काही प्रवास घडटाले. कितें कितें जावं शकता हांगा, कशें कितें करूं शकता हाजेर, आनी मेळून वताले कोणाक कोणाक. फक्त मुक्ती खातीर आशिल्लो? हय. काय राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ गोंयांत इस्टाब्लीश जावचो म्हणून आशिल्लो? मुख्य हें तेंच. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ इस्टाब्लीश जालो जाल्यार फुडें कितें तरी करूंक मेळटलें. संघाची भुमिका कशी आसा की आपलें काम आसा तें पक्कें करप आनी मागीर खंयचे निर्णय घेवप. निर्णय घेवपा खातीर एकदम बराबर निर्णय घेतले आनी तातूंतल्यानूच घुसपले त्या निर्णयात. अशी पद्दतूच ना. धिमेपणांनी हे सगळे निर्णय घेतल्या कारणान पयलीं आमचें काम इस्टाब्लीश खंय जावं शकतलें. हाज्या संबंदानूच
चड जातली. पण भुमिका तीच आशिल्ली की पुर्तुगाजें राज्य हांगाच्यान वचपाक जाय, ही भुमिका तर आशिल्ली. ते गेल्या शिवाय कामूच करूंक मेळचें ना हें सगळ्यांक खबर आशिल्लें. आतां RSS म्हणून ते आडयताले काय तेन्ना खंयचेच ऑर्गनायझेशनान ते तशे एकठांय येवपाक दिनाशिल्ले? हय, RSS म्हणून ऑफिशियली म्हणत नाशिल्ले कोण, कारण ते आनीक चड करतले आशिल्ले. पण सादारणपणान अशें आशिल्लें जात्रा फेस्त काले बी जर सोडले जाल्यार बाकीचे कडेन लोक 4पेक्षा चड लोक जमले जाल्यार कित्याक जमले तुमी काय म्हणून पोलीस येवन विचारताले, हांगा कितें काम आसा तुमचें, एकठांय कित्याक आयले. अशें जे एक कर्फ्यू जो आसता तो कर्फ्यू गोंयांत आशिल्लोच. म्हणजे आतां जाका आमी हालीं 144 ताजें आतां बदल्लां आसतलें, सेक्शन 144 तोंडाक आमचे 144 बसला. तर तो जो पद्दत आसा ती तांची रेगुलर आशिल्ली आनी सिटीनी तर चड आशिल्ली. पणजी, म्हापसा, मडगांव, बाकी गांवांनी येता सारके फोंड्या तालुक्यांतल्या गांवांनी लोक मंगेशी बी एकठांय येता, कोण पळोवपाक वतालो थंय. पण सादारणपणान मेन सिटीनी तांचें लक्ष आसतलें. पणजी, म्हापसा, मडगांव, वास्को हे 4 शहरांनी खूब लक्ष आसतालें तांचें, कारण हांगा तांच्या दृश्टीन डिफेन्साचे काही युनिट्स हांगा आसताले. ताका लागून आनी शहर म्हणून तांचो दहशत खूब आशिल्ली. सो शाखा चलताल्यो ना, शाखा चलताल्यो अशें आमी म्हणूंक शकना. लिबरेशना पयलीं शाखा चलताल्यो अशें आमी म्हणूंक शकना. एक दोन हांवें सांगलें तें उदाहरण वज्रम म्हणटात, आनी कांय काळ मागीर ते पुण्याक शिक्षक म्हणून गेले. मागीर कोणेच असो एटेम्प्ट करूं ना की संघाची शाखा सुरू करची. सो हाजो अर्थ असो जालो की ऑफिशियली संघ कार्यकर्तो म्हणून स्वयंसेवक म्हणून कोणेच गोंय लिबरेशन मुवमेंटान पार्टिसिपेट जावना ना अशें म्हणूंक शकना आमी. लिबरेशन मुवमेंट हो वेगळो विशय आसा, संघाची शाखा सुरू करप हो वेगळो विशय आसा. हे जे आसा संघाचे हांव आसा अशें सांगप हें गोंयांत एक तर ताजो विशयच लोकां पर्यंत पावनाशिल्लो. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हाचो विशयच लोकां पर्यंत पावनाशिल्लो. ताका लागून गोंयांतल्यान नासले तरी सुद्दां देशभरांतल्यान जे संघाचे स्वयंसेवक आसात तांचो हांगा ह्या गोंयच्या लिबरेशन मुवमेंटान गोवा, दमण, दीव आनी दादरा नगर हवेली हातून देशभरांतल्या वेगवेगळे कडचे संघाचे स्वयंसेवक आसात तांचो खूब रोल वांटो आशिल्लो. तेन्नाचे सरसंघचालक आशिल्ले पळय न्ही, तेंचो रोल कितें आशिल्लो? कारण तेन्ना नागपूरच्यान चलतालें आनी गोंय नागपूर इतलें पयस आसा की म्हाका दिसना की फिजिकली कोण हांगा येवन पार्टिसिपेट जातले. ना, इतकें अशें नासता तें. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची कार्यकर्त्यांची एक साखळी आसता. सगळे नागपूरच्यान येतलें अशें जे वर्तमानपत्रांनी जे केल्लें आसा भायर तशें कांय नासता. केंद्राची कार्यकारिणी आसता, तांचे प्रतिनिधी प्रत्येक प्रांतान आसतात. आतां तर खूब प्रांत जाले, ल्हान ल्हान प्रांत केले. प्रत्येक प्रांतान तांचे प्रतिनिधी येतात. थंयच्यान तो संदेश मागीर तालुक्या पर्यंत पावता, जिल्ल्या पर्यंत पावता, जिल्ल्या उपरांत तालुक्या पर्यंत पावता आनी मागीर सगळो संदेश जो आसा तो शाखे पर्यंत हो संदेश पावता. ताका लागून ही चेन आसा. नागपूरच्यानूच सगळी ऑर्डर येवंक जाय हें अशें नासता तें. नागपूरच्यान ऑर्डर म्हणजे नागपूरच्यान ठरता. तें बी एकटो कोण ठरयना, सरसंघचालक एकटो ठरयना. सरसंघचालक ताची कार्यकारिणी घेवन बरोबर बसता आनी ठरयता. गोंयचे राष्ट्रीय स्वयंसेवकाचे जे ह्या स्वयंसेवक आशिल्ले तांणी वांटो घेतला म्हणटा तुमी? हय, संघाच्या विचाराचे लोक तशें आमी ऑफिशियली गोंयचे म्हूण गोंयकार जे आसात ताचे भितर संघाचे शाखा वगैरे कांयच उबी न रावल्या कारणान संघाच्या विचाराचे लोक खूब आशिल्ले ते आमकां मेळटात वेगवेगळ्या जाग्यांचेर. कारण हांवें एक रेफरन्स वाचलो तातूंत म्हटलें की 1950-51 आतां आदिलशाह पॅलेस आसा ताजेर पयलो झेंडो तिरंगो झेंडो फडकोवपी मनीस जो शिक्षक आशिल्लो ते म्हणटा तो स्वयंसेवक आशिल्लो. ताजे उपरांत ताका अरेस्ट करून म्हणजे त्या मागीर पोर्तुगीजान थंय पोर्तुगालांत ते जेलान आशिल्ले आनी जेन्ना गोंय स्वातंत्र्य जालें, मुक्ती जाली गोंयची तेन्नाच ते परत आयले. हेमंत सोमण म्हणून तो तशें आशिल्ले. म्हणजे शाखा म्हणजे ताका मास ऑर्गनायझेशन म्हणटात. ताजे बद्दल सांगा. हेमंत सोमण वचून तांणी झेंडो लायलो. ताका त्या वेळार तांणी अरेस्ट केलो आनी ताका भरपूर बडयलो. म्हणजे जवळ जवळ तो मेलो अशें म्हणून जाहीर जाल्लें. त्या वेळार मुंबय राज्य आशिल्लें. मुंबय राज्याचे मुख्यमंत्री तेन्ना मोरारजी देसाई आशिल्ले. तांचे समोर लोकांनी खूब बोवाळ घातलो, सगळ्या लोकांनी घातलो. आतां हे फ्रिडम मुवमेंटांतलो म्हटल्या नंतर सगळ्या जाणांनी बोवाळ घातलो आनी ताजे हे
मागीर ताका प्रेशर आयलें, पुर्तुगेजांचेरूय प्रेशर आयलें आनी त्या प्रेशरांतल्यान मागीर ताका तांणी सोडलो. पण तो भरपूर ताका हें जाल्लो, म्हणजे मारलेलो ताका. हय हय, जवळ जवळ तो मेलो अशेंच जाहीर जाल्लें. आनी पूण ताका व्हेलो पुर्तुगाल. हय, पुर्तुगालाक व्हरूना, ताका मागीर भारतीय हद्दीचेर व्हरून सोडलो. ते बऱ्याच जाणांक भारतीय हद्दीचेर व्हरून सोडटाले. पूण हांगा हांवें खंय वाचलें की ते 17 वर्सां जेलान आशिल्ले आनी नंतर मागीर ते परत आयले म्हणून. 17 वर्सां न्ही, ती थोडीं वर्सां, चड न्ही, 17 न्ही. ओके. सो पुणून RSSचो रोल आशिल्लो, म्हणजे RSS म्हणून नाशिल्लो. हय, हांगा नॅरेटीव बिल्डअप जाता खूब फावटी की RSS आतां आपूण कितलोय म्हणून राष्ट्रभक्त किंवा हें म्हणून, पुणून ब्रिटीश काळांत किंवा पोर्तुगीज काळांत केन्नाच अशें फ्रिडम मुवमेंट किंवा मुक्ती आमचे गोंयच्या हातूंत तांणी पार्टिसिपेट करूं ना. हो एक प्रचार आसा. म्हणजे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची स्थापना जी जाली त्या वेळार संघाची जी प्रतिज्ञा आशिल्ली, आतां मागीर स्वतंत्र जातकच त्या प्रतिज्ञेतलें पयलें वाक्य बदललें. तें म्हणजे देशाचें स्वातंत्र्य अशें आशिल्लें. तरूण मनीस जेन्ना ही प्रतिज्ञा घेता स्वातंत्र्य म्हणून, त्या स्वातंत्र्याच्या चळवळीन आमकां भाग घेवं नाका म्हणून कोण सांगता जाल्यार तो तरूण बंड करून उठ्ठलो आशिल्लो. म्हाका प्रतिज्ञेन तुमी देशाचें स्वातंत्र्य खातीर आपूण प्रयत्न करतलो म्हणून बरयलां आनी आमकां त्या स्वातंत्र्याच्या लड्यान भाग घेवपाक दिना, अशें कशें जातलें? ताका लागून तशें आमी समजता तशें न्ही. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघान स्वताची वेगळी रचना लायली ना. जाका लागून हें म्हणटात ताचें कारण हें की जी चळवळ चलिल्ली 42च्या लढ्यान किंवा ताच्या पयलीं किंवा ताच्या मागीर सुद्दां, तातूंत तुमी जे भाग घेतले तांणी घेवपाचे. मागीर भाग कोणें घेवपाचो? राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची एक पद्दत आसा. खंयचीय कॅम्पेन, अगदी संघान स्वता सुरू केल्ली कॅम्पेन सुद्दां आसली जायत जाल्यार गांवांतली शाखा बंद पडपाक जायना. त्यामुळे 100% लोकांनी भाग घेवप अशें करप ना. कांय लोकांनी भाग घेवपाचो, कांय लोकांनी आपलें काम जें संघटनात्मक काम आसा तें चलोवपाचें. ताका लागून बऱ्याच लोकांक अशें दिसता की संघान आपलें काम बंद केलें ना आनी हें सगळें देशाच्या खातीर कांय करूं ना अशें आसूच शकना. कारण संघाची स्थापनाच मुळात राष्ट्राचे उबारणी करपा खातीर जाल्ली आसा आनी स्वातंत्र्याची चळवळ जी आसा ती त्या खातीरूच आशिल्ली. आनी त्या वेळार वातावरण आशिल्लें, एकदां ब्रिटीश गेले की हे प्रश्न सुट्टले. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक दिसतालें की फक्त ब्रिटीश गेले की प्रश्न सुटचे ना, आनीकूय खूब आसा म्हणून आपलें काम बंद पडूंक दिवपाक जायना. उदाहरणार्थ हांव सांगता की 42चो लढो जेन्ना सुरू जालो आनी पयलेच खेपे जेन्ना सगळ्या लोकांक, लिडरांक सगळ्या अरेस्ट केले, तेन्ना एकदम त्या वेळावयली अम्ब्रेला ऑर्गनायझेशन आशिल्ली ती काँग्रेस एकदम ठप्प जाली. उदाहरण सांगपाचें, मागीर चलयली ती काही समाजवादी लोकांनी चलयली, जयप्रकाश नारायण, लोहिया आनी हे अशें ऑर्गनायझेशनची परिस्थिती येवपाक जायना म्हणून आपले एक हातचेर राखून चलणाऱ्या सगळ्या आंदोलनान सगळ्यांक भाग घेवपाक लायलो. त्यामुळे खूब जाण आशिल्ले. ते देवळावयले लक्ष्मणराव इनामदार आशिल्ले. वाजपेयी त्या देवा खूब ल्हान यंग बॉय, म्हणजे ताका ते म्हणटात न्ही हें केलें म्हणून सोडलो बिडलो म्हणून हें करून. ते भुरग्यांक कितें करताले, पकडले की चला रे हाजेर सायन मारा आनी चला घरा तुमी म्हणटाले. ते भुरगे आसले की कितके जाणांक म्हणून तुरुंगान दवरतले, ताजेर कोण तरी भांडवल करता की आनी सरेंडर केले बी म्हणून. ते 15-16 वर्साचे भुरगे जेन्ना आसता तेन्ना तांकां पुलीस दवरना, पुलिसांकूच कटकटी त्यो मागीर, खंयचेय पुलीस आसूं ते मागीर ते एक लिस्ट तयार करतात, नांवां घालतात, अरे मारा रे हाजेर सय आनी चला घरा तुमी. तशें खूब जाणांक सोडल्या. पण भाग तर घेतलाच, भाग ओगीच घेवना तांणी, खंयची तरी प्रेरणा आसल्या शिवाय भाग घेवना. आनी मोठे मोठे लोक आमकां मेळिल्ले आसा त्या जनरेशनांतले, आतां कोण ना ते, ज्यांनी ब्रिटिशांच्या जेल भोगिल्ले आसात. आनी लक्ष्मणराव इनामदार, एक म्हाका जाचे म्हजे कडेन उलोवणी जाली, चर्चा जाली, तांणी सांगिल्लें आसा. अशे खूब जाण आशिल्ले की ते स्वातंत्र्य लढ्यान भाग घेताले. एक गोश्ट लक्षांत दवरा की राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघान स्वता ठराव केलो. म्हणजे हेजें उलोवपाचें कारण कितें की संघान स्वता ठराव केलो, म्हणजे केंद्र कार्यकारिणीन त्या शाखांक स्वातंत्र्य दिल्लें. केंद्र कार्यकारिणीन ठराव केलो आनी आमी सगळ्यांनी भाग घेवपाचें आमी सांगलें जाल्यार शाखा ओस पडटल्यो आशिल्ल्यो. तें हातचेर राखून केलें इतकेंच आमी सांगूं शकतात. दुसरें म्हणजे आतां म्हणसर सुद्दां हालीं म्हणसर सुद्दां RSSच्या नागपूरचे हेडक्वॉर्टर्स आसा, मुख्यालय आसा, ताजेर तिरंगो झेंडो फडकय नाशिल्ले.
फर्स्ट ऑफ ऑल इज इट ट्रू, आनी जर कित्याक फडकयनाशिल्ले? ना, अशें कांय ना. तिरंगो झेंडो फडकयनाशिल्ले अशें न्ही. तिरंगो झेंडो लायताले, पण एक वातावरण आशिल्लें. ते वातावरणान, त्या वेळा वयलें जें वातावरण आशिल्लें, त्या वातावरणान तिरंगो झेंडो फडकयलो जाल्यार लोक विरोध करणारेच चड आशिल्ले. तो विरोध आतां हळू मावळ्ळ्या कारणान ऑफिशियली आतां तिरंगो झेंडो लायतात. तिरंगा झेंड्याची शान राखपा खातीर दिल्लीन तिरंगो झेंडो मोडून उडोवपाचो एक प्रयत्न जाल्लो. पाकिस्तानांतल्यान कांय लोक आयिल्ले. तो टिकपाक जाय, मोडपाक जायना म्हणून संघाच्या स्वयंसेवकांनीच प्रयत्न केल्लो आसा. संघाच्या स्वयंसेवकांचो काश्मीरच्या भारतांतल्या विलिनीकरणानूय मोठो वांटो आसा. स्वता गुरुजी गोळवलकर राजाक वचून मेळिल्ले काश्मीरच्या. ताका लागून अशें हें जें आसा, ह्यो घटना कोण रिकॉर्डाक घेनात. त्यामुळे तो तिरंगो झेंडो जो आसा, त्या तिरंगा झेंड्याचो अपमान केन्नाच संघाच्या स्वयंसेवकांनी जावंक पण हालीं म्हणसर सुद्दां हें करिनाशिल्ले. फाटले एक 2-4 वर्सां, 3-5 वर्सां पयलीं सुद्दां झेंडो कित्याक लायनाशिल्ले RSSच्या हेडक्वॉर्टर्स? ते त्या वेळा वयलें एक वातावरण आशिल्लें ते पयलींचें. आतां आमी हालीं खूब वर्सां जालीं मुक्ती जावन आमची. आतां अशें ठरलें. पयलीं कशें आशिल्लें, त्या पिडयेन कशें आशिल्लें की संघाचो ध्वज सोडून दुसरो ध्वज लावप काय ना हाजेर समज चर्चा चलताली. मागीर नवी पिढी आयली. त्यामुळे आतां अशें लायले, दुसरो खंयचो झेंडो लायल्यार चलता. आनी तो देशाचो झेंडो आसा, राज्यध्वज आसा, तो राज्यध्वज आसा तो लावपाचो असो निर्णय जालो. राष्ट्र प्रथम म्हणटा एका वटेन, जाल्यार दुसऱ्या वटेन ध्वज लावपा खातीर इतली रिलक्टन्सी कित्याक? ना, रिलक्टन्सी न्ही ती. त्या वेळा वयले पिडयेक ते आशिल्लेच तशें. म्हणजे भगवो ध्वज आसा हो सगळ्यान व्हडलो ध्वज अशें एक वातावरण आशिल्लें, सगळ्यान मोठो, इम्पॉर्टंट. ताजे वयर आनी कांय लावप ना. तें वातावरण आतां पयलींचे भशेन ना. ओके, परत गोंयांत येता करता. गोंयच्या भायल्यान आमी आयकलें की बांद्यान जी शाखा चलताली तातूंतल्यान कांय काम जातालें. हय. बांदाची शाखा जी आसा, म्हणजे गोंयच्या हद्दीचेर असल्या कारणान थंय वातावरण खूब तापिल्लें. कांय स्पॉट जे आसात, हेवटेन बांदा, हेवटेन बेळगांव, अशा सगळ्या एरियांनी शाखांचेर वातावरण खूब तापिल्लें. बांद्याची शाखा त्या वेळार खूब बरी उपस्थिती आसताली. आनी अशें कितें संकटाचे प्रसंग आसले की उपस्थिती वाडटा, संख्या वाडटा. तशी बांद्याच्या शाखेचो खूब मोठो रोल आशिल्लो. आतां बांद्याच्या शाखेची उपस्थिती कितकी आसतली समजा, एखाद्या वेळार एट अ टायम अशे 100-150 आसत उपस्थिती. हाजो अर्थ असो न्ही की 150 लोक ह्या सत्याग्रहान भाग घेतले. फिटनेस म्हणून एक आनी कांय गोश्टी आसता. सगळेच कितें फिट, संघाच्या शाखेचेर येणारे सत्याग्रह करपा खातीर लागणारी एक फिटनेस आसता, तें सोंसपाचें बी. ताका लागून अशें आसता. म्हणजे थोड्यांक फाटीं दवरले, थोड्यांक फुडें धाडले, अशें जाता. ताकाच लोक तें भाग घेवनात आनी रिलक्टन्स बी अशें म्हणटात. पळय, टोपरी, झबली, माणे सगळे हाडल्यात. हां, हे तांदूळ सामके पौश्टीक, भुरग्याक बरे. आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा, तूं इतले पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर? राव गो, हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो. शी, पाड पडू हांचे. कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा, तूं चड चिंतू नाका. राव, हे पळय, सगळ्यान शुद्ध पंचामृत, जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी. आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रॉडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स. पंचामृता. एका वटेन आमी पळयलें की शाखेचेर शस्त्रविद्या ही शिकयता. म्हणजे लाठी ही एक इंटेग्रल पार्ट जाल्लो आसा मनशाचो. आनी म्हणटा की तुका मारूंक कोणी आयले जाल्यार तुमी लाठी ताका हें करा म्हणून. बल म्हणटा, म्हाका याद जायना कितें म्हणटा ताका, बल कितें लाठीच्यो. दुसऱ्या वटेन पळयलें जाल्यार तुमी सत्याग्रहाच्यो गजाली उलयता. सो RSS, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, हिंसेच्या हातून आसा, म्हणजे बळान डिफीट करपाच्या हातून आसा, काय
सत्याग्रह इज एंटायरली महात्मा गांधींची फिलॉसॉफी ती घेवन आसा. हे पळयात, ह्या देशान स्वातंत्र्या खातीर 2 तरेचे लढे जाले. पयलीं आतां बॅकग्रावंड घेवया आमी. 2 तरेचे लढे जाले. तातूंत टिळक पंथ जो आसा, टिळक पंथ हिंसक नाशिल्लो, पण अहिंसाच करपाची अशें नाशिल्लें. टिळकांनी हाका वासुदेव बळवंत फडकेक आसा तो सांगलें तुजें यशस्वी जावचें ना म्हणून. समजा ते तर हिंसेचेरूच विश्वास आशिल्लो जाल्यार ताका सांगतलें आशिल्लें. चल, तशें ना. त्याच बरोबर चाफेकाराक तांणी म्हणलें की तुमी तरूण मनीस कितें शांत बसल्या काय कितें इतकें सगळें रँड हें करता जाल्यार. म्हणजे दहशत निर्माण करप हाजेर हाका तांचो विरोध नाशिल्लो लोकमान्य टिळकाचो. त्याच बरोबर ह्या देशांतली मासीस जी आसा हे काही सशस्त्र ना, सशस्त्र क्रांती करूं शकचे ना. ताका लागून ओगीच सशस्त्र कितें तरी उठाव करचो अशेंय ना. हाका टिळक पंथ म्हणटात. डॉक्टर हेडगेवार हांचेर टिळक पंथाचो खूब प्रभाव आशिल्लो. म्हणजे गांधींच्या चळवळींनी तांणी भाग घेतला. ढंगाचे संस्थापक डॉक्टर केशव बळीराम हेडगेवार आणि गांधींच्या चळवळीन भाग घेतला. जी चलता देशान स्वातंत्र्याची चळवळ ताजे बरोबर जुळोवन घेवप ही पयलीं पासून भुमिका आशिल्ली. स्वतंत्र कितें उबें करप ना अशी आशिल्ली. म्हणून राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचें मत आसा की भगत सिंग सारके जे लोक आसात तांचोय एक वांटो आसा देशाच्या स्वातंत्र्य लढ्यान. आनी गांधीजींनी सामान्यपणान लोकांक चरखो हातान घे म्हूण सांगलो. आनी चरखो हातान घेवप म्हणजे सुद्दां ब्रिटिशांच्या दृश्टीन मोठो गुन्हो जालो. चरखो एक आर्थीक विशय आशिल्लो तो खरो म्हणजे ह्या देशांतले कपडे खपना म्हणून. चंपारण सत्याग्रहाच्या वेळार गांधीजींनी तो चरखो बिहारान बंद पडिल्लो पळयलो आनी तो सगळे कडेन व्हरा म्हूण सांगलो. तुमी करा, आपूण ठराव करता खादी वापरा म्हणून. म्हणजे ते ताजोय मासेसचेर प्रभाव आसा. ताका लागून संघान केन्नाच बळाच हें सोडूं ना. म्हणजे अतिरेकी अहिंसा ना, अतिरेकी हिंसा ना. स्वताच्या रक्षणा खातीरच अशें न्ही. दंड बी स्वताचें रक्षण हो आसाच विशय. शौर्य तरुणाच्या मना भितर जागोवपाक जाय. तें शौर्य जर दाखयलें ना म्हणजे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची शाखा म्हणजे खेळाचे अड्डे जावंक जायना. खेळटात थंय खेळ, फ्रेंडशीप वाडपा खातीर खेळटात. तशे ड्रिल्स आसतात, ताका समता म्हणटात. ती ड्रिल्स करतात. तशेंच दंड फिरोवपाक शिकयतात. एका टायमार स्वातंत्र्याच्या पयलीं खडग आनी छुरिका आशिल्ली, म्हणजे तलवार आनी सुरी हांचें सुद्दां प्रशिक्षण आसतालें. त्या वेळार आक्रमणां जातालीं, थंय लुटालूट जाताली मुस्लीम लीग कडल्यान. ताका लागून हे सगळे जे आसा हे शिक्षण ते देवा दिताले. आतां ते ना. आतां खडग आनी छुरिका संघाच्या शिक्षणांतल्यान ना. दंड आसा. तो दंड हो जो तर शस्त्रच जर कांय शिकयलें ना जाल्यार शौर्य आनी ताकद आनी बिल्टअप जावचें ना. म्हणून शौर्य शिकोवपाक हें ताजें स्वसंरक्षण हो एक विशय आसाच, पण शौर्याचें वातावरण कमी करप ना हो ताचे भितरलो एक भुमिका आसा. आतां दमन एंड दीव आनी दादरा एंड नगर हवेली हाजे विशीं थोडे उलयता आसतना पयलीं आय वॉन्ट टू क्लोज दीस एक क्लोजर घेवपा खातीर अशें म्हणपाक शकता आमी की राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो वांटो आशिल्लो गोंयच्या मुक्ती लड्यान कांय नाशिल्लो. आमी जर आतां म्हणटले हय काय ना जाल्यार कितें म्हणचें? हय, वांटो आशिल्लो. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो गोवा, दमण, दीव आनी दादरा नगर हवेली ह्या मुक्ती संग्रामान वांटो आशिल्लो. बऱ्यापैकी वांटो आशिल्लो. दमण दिवानूय आशिल्लो. हय, दमण दिवानूय आशिल्लो. दादरा आनी नगर हवेली, दादरा नगर हवेलीचे तर हे जे आसा ते दादरा नगर हवेलीचो जेन्ना सत्याग्रह ठरलो, म्हणजे सत्याग्रह म्हणजे एंट्री घेवप ते वेळार शस्त्रां घेवनूच करपाचें पडटलें आशिल्लें तें. त्या वेळार पुण्याक त्या वेळार महाराष्ट्र प्रांताचे संघचालक बाबाराव भिडे आशिल्ले. तांच्या घरा कडेन मोठी एक बैठक जाली आनी जे हें सगळें करपाक तयार आसा आनी संघाचे विचाराचे लोक आसात. पण संघान आतां पर्यंत व्हडलेशें येवना अशें आशिल्लें. संघाचे विचाराचे लोक आसात आनी संघान येवना. तांकां संघाची प्रतिज्ञा दिली आनी ते स्वयंसेवक प्रतिज्ञीत स्वयंसेवक हे एक वेगळो विशय आसता. म्हणजे केन्ना तरी आयलो आनी गेलो तो स्वयंसेवक म्हणटा स्वताक, किंवा आमी म्हणटात ताका, ना म्हणना अशें न्ही. पण प्रतिज्ञीत स्वयंसेवक जे आसता ते तांकां प्रतिज्ञा दिली आनी ती प्रतिज्ञा दिल्या नंतर दादरा नगर हवेलीच्या मुक्ती संग्रामान ह्या सगळ्यांनी भाग घेतलो. तातूंत लक्षान येवपा सारकें नांव म्हणजे सुधीर फडके. सुधीर फडकेच्या बरोबर एक ताजें वाद्य आसतालें, विणा किंवा वायोलीन कितें आसता तें.
ताजे बरोबर घेवन तो फिरतालो. हेय खेपे तो घेवन आयलो, पूण तातूंत भितर हें नाशिल्लें, वाद्य नाशिल्लें, तातूंत भितर बंदूक आशिल्ली. म्हणजे अशे तरेन हे सगळे जाण हांवें प्रोमिनंट नांवां घेतलीं. खूब जाण आसा तशे, राजा महाकाळ वगैरे खूब जाण आसा. ते हे सगळ्यांनी भाग थंय घेतलो. जवळ जवळ 500च्या वयर स्वयंसेवकांनी थंय त्या वेळार तयारी केली, मोठी संख्या व्हेली म्हणून दादरा आनी विशेश करून नगर हवेली ह्या दोनी हाजे भितर मुक्ती जाली आनी थंय पुर्तुगेज सरेंडर आयले. गोंय मुक्ती जाले उपरांत मागीर कितें जालें, RSSचे हांगा ऑफिशियली शाखा सुरू जाल्यो. हय, गोंय मुक्ती जाल्या बरोबर एकदम वातावरण गोंयान जबरदस्त मुक्त वातावरण जालें. हें आमी दोळ्यांनी पळयलां. मुक्त वातावरण सद्दां, जाका आतां आझाद मैदान म्हणटात, तेन्ना नांव नाशिल्लें, मागीर आझाद मैदान नांव दिलां ताका. थंय सद्दां मिटिंगो जाताल्यो. थंय कितें आशिल्लें पयलीं अशें जागो तसोच आशिल्लो, सगळें तशेंच आशिल्लें, फक्त बांदून आशिल्लें. हय. आनी थंय आल्बुकेर्काचो मदीं पुतळो आशिल्लो. आतांच्या जाग्यार टीबी कुन्नाचेर रक्षा कलश दवरला. थंय आफोसदा आल्बुकेर्काचो पुतळो आशिल्लो. ते थंय हे सगळें ताका लागून जें कितें नाविन्य आसा ताका लोक जमताले. गोंयान त्या वेळार भालचंद्र सातर्डेकर आनी नामधारक नारायण नाडकर्णी, नाना म्हणटाले ताका, ना आसल्या कारणान नाना म्हणटाले, नाना नाडकर्णी, अशे 2 जाण संघाचे प्रचारक, फूल टायम प्रचारक गोंयान आयले. तशे थोडक्यान सांगपाचें म्हणजे सातर्डेकर हांणी खऱ्या अर्थान धुमाकूळ घातलो. म्हणजे घराघरांनी गांवांनी वचून लोकांक भायर काडले आनी त्या वेळार उत्तम उपस्थिती येताली, कारण नाविन्य आशिल्लें. इतकेंच न्ही तर हे जमणाऱ्या सगळ्यांनी मेळून 19 डिसेंबर 1962 ह्या दिसा, लक्षांत दवरपा सारकी गोश्ट, 19 डिसेंबर 1962 ह्या दिसा आल्बुकेर्काचो पुतळो जो आतांच्या त्या आझाद मैदानार आसा तो मुळांतल्यान उखडून उडयलो. 1 वर्सा उपरांत. हय, सारको 1 वर्स, 19 डिसेंबरूच 1962 ह्या दिसा तो मुळांतल्यान मोडून उडयलो. आनी तो मागीर तो म्युजियमान बी व्हेलो, बरेच दीस थंयच आशिल्लो, म्युजियमान बी व्हेलो. मागीर तो एक्चुअली गुन्हो जालो, कारण आर्किओलॉजीच्या दृश्टीन तो ऑफेन्स जाता. पण ते कोण आनी कितें कळना जालें, सगळे ग्रुपान केल्ले आनी तातूंत भितर संघाच्या स्वयंसेवकांचो खूब, म्हणजे संघाच्या शाखेर जमिल्ल्यांनीच ते वचून थंय केलें. ते कितें मागीर सगळे संघाचेच काम करताले किंवा ते अशें न्ही, पण ती प्रेरणा ते त्या वेळार आशिल्ली. मागीर ते कितें मोठे कार्यकर्ते जाले अशें कांय ना, पण ती एक प्रेरणा आशिल्ली, संघाची प्रेरणा. त्या प्रेरणेंतल्यान तांणी तो पुतळो उडयलो. त्या बोवाळ जेन्ना जालो तेन्ना मागीर कांय फ्रिडम फायटर्स फुडें सरले आनी तांणी सांगलें की आमी उडोवना कित्या वयल्यान, अशें करून ते विशय पालोवन व्हेलो मागीर. हय. सो आझाद मैदानाचेर कितें नाल्यार कितें जायत आसतालें. हय. आनी लोकांक तेन्ना थंय एकट्या तेन्ना टीव्ही ना, रेडिओ आसा, नाविन्य मिटिंग्स जावप हें एक नाविन्य आशिल्लें. सद्दां खंय ना कितें लोकांनी एकदम रस्त्यार हें आयलें. लोकांनी सुद्दां आर्मीचें स्वागत केलें. बायलांनी ओवाळले. 19 डिसेंबराक जेन्ना भितर सरली आर्मी, 18 डिसेंबराकूच लोकांनी तांकां ओवाळले. ते सुद्दां म्हणटाले की आमी आयल्या ते आक्रमण करपाक आयल्या, आमची शस्त्रां पळोवन लोक भिवन लिपतले कशें आमकां दिशिल्लें. पण बायलां भायर सरलीं म्हणपाक लागलीं आनी आमकां आरती ओवाळपाक लागलीं, आमचें स्वागत करपाक लागलीं, तेकली लावपाक लागलीं. हें पळोवन आमकां खूब आनंद जालो म्हणपाक लागलीं. कारण लोकांचे इतकी दबिल्ले जे आशिल्ले तें एकदम गेलें. स्वातंत्र्य म्हणजे गोंयचें स्वातंत्र्य म्हणजे सादी गोश्ट न्ही, तर एकदम मार्शल लॉ जी आशिल्लो तो मार्शल लॉच हटलो आनी तशी थोडीशी इनडिसिप्लिनूय जाली. मागीर सरकार सगळे प्रयत्न करून ती सारकी डिसिप्लीन जाग्यार घालपाचो प्रयत्न करचो. इनडिसिप्लीन म्हटल्यार लुटालुटी बी जाली ना? लुटालुटी जावना, अशेंच खंय जमप कितें अशें लुटालुटी खंय जावना. लुटालुटी घुसप ना. आर्मीन सुद्दां आर्मीक शिस्त आशिल्ली. जेन्ना मिलिटरी एक्शन करता तेन्ना आर्मी लुटालूट करूं शकता, पण आर्मीक भरपूर इन्स्ट्रक्शन्स आशिल्लें किंवा आमचोच प्रदेश. हांव बेशिस्त म्हणजे अशा अर्थान की थोडेशे कामाक वचप ना आपल्या, सगळे जाण आपल्या काम धंद्याक वचना जाले, सरकारी नोकर सर्विसेक वचना जाले, अशें एक आठवडोभर चल्लें. आनी मागीर घोशणा केल्यो गाडयो फिरून की तुमच्या ऑफिसांनी चलात, आपल्या रेपार्तिसांव तेन्ना म्हणटाले पुर्तुगीजीन, सरकारी गव्हर्मेंट सर्वंट कोण आसात आनी रेपार्तिसांवांनी वचचें, कांयच बंद पडूंक ना, सगळ्यांच्यो नोकऱ्यो तश्योच उरतल्यो. अशें गाडयो फिरून मोठ्या शहरांनी सगळे कडेन
सरकारच्या वतीन जाहीर केलें आनी लोक ऑफिसांनी वचपाक लागले. तो पर्यंत कांयच ना अशें. 7 दीस उमेद काडली. हय सारकी. पूण तेन्ना मागीर म्हणजे तेन्ना तुमी ल्हान आशिल्ले तरी तुमी वाचला आसतले म्हणून विचारता, जेन्ना हो शिफ्ट ऑफ पावर जाली फ्रॉम पोर्तुगीज टू इंडिया, दॅट वॉज नॉट सो स्मूथ आय थिंक न्ही, कारण तेजे हेड्स आशिल्ले. फॉर एग्जाम्पल एक पर्टिक्युलर डिपार्टमेंटाचो हेड आसतलो, तो पुर्तुगीज आसतलो, तेज्या जाग्यार कोणाक घालप किंवा ताजी जी एडमिनिस्ट्रेटीव कॅपेबिलिटी आसा ती शिकोवप, ते शिकोवपाक रावले काय तांणी ते एबंडन केले तुमचे पळया आनी आमी वता? ते गेले रोखडेच गेले. हय ते रोखडे मिलिटरीची एक्शन आसल्या कारणान ते कोण रावले ना. गोंयचो बिशप सुद्दां पुर्तुगीज आसतालो चर्चीचो, गोंयकार नासतालो बिशप. ते सगळे गेले. डायरेक्टर सगळ्या डिपार्टमेंटांचे पुर्तुगीज आशिल्ले, ते सगळे गेले रोखडेच. कोणें टेक ओवर केले ते? तांकां नेक्स्ट कोण जो आशिल्लो पळय ताच्या फाटोफाट तांकां ते पोजिशन मेळ्ळें. मागीर तेद्या वेळार तें परमनंट मेळ्ळें काय टेम्पररी मेळ्ळें हांव सांगूं शकना. म्हणजे डायरेक्ट प्रमोशन काय तशें जावं शकना न्ही, प्रोसिजर मागीर जालो आसतलो. पण तांकां चार्ज तो दिता पळय तो रोखडोच तांकां मेळ्ळो. म्हणजे एज्युकेशन आसा, हेल्थ आसा, तांकां खबर आसा की रोखडेच ते गेल्या बरोबर नेक्स्ट कोण आशिल्ले तांकां तो चार्ज दिलो. मदीं हें जावना म्हणजे तारांबळ उडूना किंवा प्रॉब्लेम्स जावना, सगळें स्मूथ जालें? सगळें स्मूथ जालें. आनी जे पुर्तुगीज आर्मीन आशिल्ले गोंयकार ते सरेंडर केल्या उपरांत परत तांकां अरेस्ट करून दिसता? तांकां डिटेन्शनान दवरलेले, मागीर तांकां धाडून दिले वाया ब्राझील. पूण गोंयकार आशिल्ले ते? गोंयकार आशिल्ले जे मिलिटरीन तांच्या तांकां 2 कंडिशनां समोर दवरलीं. तांकां इंडियन मिलिटरीची ट्रेनिंग घेवची पडटली, नाल्यार पोलीस खात्यान वचपाचें म्हणून. गोंयचे मिलिटरींतले लोक आशिल्ले ती इंडियन मिलिटरीची ट्रेनिंग घेवपाक इतके स्ट्रॉंग नाशिल्ले. सगळे पोलीस खात्यान जमा जाले. ते मागीर गोवा पुलीस जाले. इवन पुलीस हेडक्वॉर्टर्स फ्रॉम पोर्तुगीज पुलीस टू गोवा पुलीस जाले. सगळेंच. तेन्ना आदिलशा पॅलेसीन कितें चलतालें? मागीर हळूहळू ते गव्हर्मेंट थंयच्यान सुरू करपाक लागलें. एक 24 वरां भितर सगळी ती गडबड जी हांवें गोंदळ म्हणिल्लो तो 24 वरां भितर जाग्यार पडलो मागीर. ओके, लास्ट सेगमेंट आनी लास्ट क्वेश्चन. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आनी सद्या आमी जेन झी, तुमी उतर आयकलां आसतलें मिलेनियम किड्स म्हणून, जेन झी म्हणून ही उतरां आयकल्या तुमी? जनरेशन झॅड, जे मोबायल आसा तांच्या हातान सामके मिलेनियम किड्स म्हळ्यार अमक्या वर्सात जल्माक आयिल्ले, म्हणजे जेंच्या सगळें सद्या वर्च्युअल चल्लां. तशा वेळाचेर RSS सारक्यो संघटना ज्यो फिजिकली शाखेन येया, बसा, व्यायाम करा, बौद्धीक तुमचे हे आसता पळय ते आयकया, तुमकां दिसता ह्यो गजाली करतले ते म्हणून फुडल्या एक 10-15 वर्सां उपरांत? हय, प्रयत्न जर चालू दवरले आतां सुद्दां ताजो परिणाम जावना, ह्या सगळ्या गोश्टीचो परिणाम जावना. आनी हे सगळ्यो ज्यो आसा आमी म्हणटात वॉट्सॅप बी, हे सुद्दां आतां मेसेज दिवपा खातीर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघच वापरतात. एखादी बैठक घेवपाची असली जाल्यार एखाद्याक रिमायंडर धाडपाचें आसलें जाल्यार तें वॉट्सॅपा वयल्यानूच मेसेज धाडून सगळ्यांक याद करतात. आपय पर्सनली मेळप हें आसाच, पण तितकी याद उरता अशी ना. ती याद करपा खातीर मेसेज धाडप हें सगळें चालूच आसा. म्हणजे हाका हें आमी एबंडन करूना ह्यो सगळ्यो गोश्टी. फुडली पिळगी येतली काय म्हणून संघा कडेन? ती आमच्या पेशन्साचेर आनी प्रयत्नाचेर आसा. तशें प्रत्येक वेळार जेन्ना जेन्ना नवें नवें लायफ आयलें, लायफ स्टायल बदलली, तेद्या वेळार अश्यो गोश्टी आयल्योच. पयलो जेन्ना रेडिओ आयलो तेन्ना लोक रेडिओ आयकत बसतले अशें एक भंय आशिल्लो. TV आयलो तेन्ना तर TV सुरवातीकूच दिल्लीक सांजचो पिक्चर लायताले. म्हणजे प्रयत्नूच अशें आशिल्लो की सांजचे सगळे भुरगे ल्हान आसतात ते सादारणपणान शाळा बिळा सुटून सायम शाखा जी आसता ती सादारणपणान ल्हान भुरग्या पासून ते 18-19 वर्सांचे पर्यंत ताची सायम शाखा आसता. प्रभात शाखा ही जाणट्या लोकांची आसता. तर सायम शाखेच्या वेळार पिक्चर लायता अशें एक हें आशिल्लें. पण ताचो परिणाम कांय जालो ना. पिक्चर लाव तेन्ना काँग्रेस थंय पावरान आशिल्ली, सो थंय पिक्चर लायले म्हणजे भुरगे शाखेर वचचे ना, पिक्चर पळयतले असो एक प्रयत्न आशिल्लोच. म्हणजे सादारणपणान संघाचेर संकटां हाडपा खातीर वेगवेगळे प्रयत्न आनी आणीबाणीत तर सगळ्यान मोठो प्रयत्न जालो. खबर तो एक वेगळी चर्चा जातली ताजेर. तर तो तशे एटेम्प्ट आशिल्लेच ते.
पण ताजेर कांय ना. आमची प्रचारक यंत्रणा आसा, घरा मेळपाची वेवस्था आसा. ते घरा वचून मेळपाची वेवस्था जेन्ना आसता तेन्ना हे सगळ्यो गोश्टी आसून सुद्दां आज पर्यंत संघाक तसो खंयचोच मार बसूं ना राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक. आनी हाज्या फुडेंय मार बसतलो असो दिसना. आमकां आत्मविश्वास आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी खंयच्याय वेळार जेन्ना येता, प्रिंटींग जेन्ना आयलें, तें प्रिंटींग आयलें तेन्ना लोकांक भंय दिसतालो आतां पोर्नोग्राफी वाचतले भुरगे म्हणून. वाचणारे वाचतलेच, पण अशें कांय ना. पुस्तकां वाचपाक लागले, ग्रंथ वाचपाक लागले. आतां हाजेर सगळे ग्रंथ हाजेर मेळटात, ऑनलायन मेळटात, लॅपटॉपाचेर वाचतात. ताजे फुडली जनरेशन ताजे हातान बरोवची सोडून बोटांनीच सगळे करतली. अशें जावं शकता. म्हणजे एक टायमार लिखाण म्हणजे मोठ्ठें अक्षर आनी ती मोराची पिसां घेवन बरयताले आनी अक्षर मोठ्ठें काडचें पडटालें, कारण ते सगळ्यांक वाचपाक मेळपाक जाय. म्हणजे एज जाली तरी हो एक काळ आशिल्लो. आतां प्रिंटींग आयलें, बारीक अक्षरां येवपाक लागलीं. आतां फुडें हे सगळ्यो गोश्टी बदलल्यो तरी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचें काम जें आसा, त्या कामाची जी पद्दत आसा, नेटवर्क जें आसा, हें नेटवर्क बंद पडचें ना. आनी ह्या नेटवर्काचेर संघाचो विश्वास आसा. आनी ह्या नेटवर्काक लागून हार्ट टू हार्ट मेळप जें आसा तें चालू उरतलें. त्याच बरोबर ह्यो सगळ्यो गोश्टींचो वापर करप, खंयचेच नवीन विज्ञानान दिल्ल्यो गोश्टी वापर करप ना अशें आसूच शकना. AI टूल, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हाजेर तुमचो विश्वास आसा? हां, ह्या सगळ्या गोश्टींचो एक लिमिटेड उपयोग करपाचो आसता. सगळ्योच गोश्टी जशें आयलें, क्रोनींग आयलें, त्या वेळार क्रोनींगचो एक भंय कसो आशिल्लो लोकांक, तर तो भंय गेलो आतां. क्रोन करप तशें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचोय भंय आसता लोकांक. पण खंयचीय गोश्ट जी आसता ती योग्य पद्दतीन वापरली, विश सुद्दां तो योग्य पद्दतीन वापरले जाल्यार वखद जाता ताजें. ताका लागून आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स सांबाळून जर वापरलें जाल्यार देशाक कित्याक सगळ्या मानवतेक ताचो फायदो जावंक शकता. देव बरें करूं सर, तुमी वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले दत्ता नायक, स्वयंसेवक, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आनी गोंयांत जे गोंय मुक्ती पयलीं आनी गोंय मुक्ती नंतर जे RSSचो रोल आशिल्लो, किंवा ते स्वता पणजेन आशिल्ल्या कारणान तांणी जे पळयलें तेचे विशयी आमी ह्या पॉडकास्टान उलयले. आनीकूय इंट्रस्टींग स्टोरी तुमचे मुखार घेवन येतले. पळयत रावात गोवा न्यूज.